कशी आहे गो? मॅडम कशी आहे? मखाजी आई चढ साधारण फाउंडेशन स्टोन लेईंग सेरेमनीक आणि आमच्यामध्ये आमचे ऑनरेबल फॉरेस्ट मिनिस्टर तसेच आमची मॅडम दिव्या राणे, डेप्युटी सरपंच वेल्डा कोलासो, पंच पंढरी वेर्णेकर आणि बाकीचे सगळे पंच. सो हे एक बरे प्रोग्राम्स हांगा सुरू करता आमी प्रोजेक्ट जितून चोडना तशेंच लोकांक I request Yogesh to welcome ZP. Yes, okay. Good morning, everybody. The Office of the Chief Architect, PWD, has designed this conceptual sketch. Architect Hyacinth was the principal architect. So what we have done is we have tried to keep as much as possible to nature. We have not used concrete, we have not used metal. As much as possible, we have tried to use natural material. We start at that first point, which is point A, where we are right now. Where this white cloth is a new building that's coming up, which is the ticket booth, and there's a library, digital library, and when you press the button, you get whatever information you want. It's on the first floor here, up there. Then as you come, we have marked A, B, C, D, E, F, and all structures along the way. Some places are dilapidated. If you go, you can't walk, so it's already collapsed. So there, because of tidal waves, they put plume pipes underneath for water to go through. We have also suggested walk bridges like this, wherever it has already collapsed, so it's not filling the ground. Then places people who want to sit and watch the the water, you walk like out in the sea here, and then you get onto this thing which got glass, so you can see underneath. We'll make it openable, so you clean the glass, close it, so if you have some fish or something, you can sit there. We have also made rain shelters because people can come in the rains. So, but there are 4 rain shelters at different spots. There are some of them, and most of them, like wherever we have put these guys, are not going to come in phase 1. In phase 1, they're just preparing the broadwalk and a few structures here and there. Subsequently, because of finance, we were जाओ कभी आणि खाना आला बरेच ना. अरे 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 बाबा अरे मस्त मोबाईल सध्या का तर एक फोटो घेऊया. एक फोटो घेता काय रे तू काम झालं भैया मोडल्यामध्ये. सलीम अली बर्ड सँच्युरीचे आयज रिवॅम्पिंग आणि इंटरप्रिटेशन सेंटर हांगासर चालू जाता आणि ह्या कामाच्या शुभारंभ प्रसंगी आमच्या गोंय राज्याचे मानाधिक वन मंत्री तशेंच हेल्थ मिनिस्टर आमच्या बरोबर आसात. हांव तेंचे निसर्ग प्रेम जे तांकां आसा ते आमच्या ह्या कामांत दाखोवन दिवपाक लागून आयज आमकां संद मेळिल्ली आसा आनी तेंच्यांनी मयवासियांक हो जो एक प्रकल्प दिवन आमकां सगळ्यांक खोशी केल्ले आसा अशें हे निसर्ग प्रेमी अशे मानाधिक वन मंत्री आमच्या बरोबर आसात. हांव तेंचे मना काळजानसून हांगासर
उपकार आठयता पयलीं म्हणजे हो जो प्रोजेक्ट आमकां तेंच्यांनी बहाल केल्लो आसा त्या बद्दल हांव तेंचे आभारूय मानता आनी तेंचें अभिनंदन करता. तशेंच तेंच्यो सौभाग्यवती ज्यो दिव्या राणे डॉक्टर दिव्या ज्या कॉर्पोरेशनाचो तेंच्यांनी ताबो घेतलेलो आसा आनी त्या ताब्याच्या अंतर्गत आयज हें काम फुडें घेतलेलें आसा पूण तेंच्याय ही मना काळजानसून हांव अभिनंदन करता, आभार मानता तेंचे. तशेंच आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य शंकर चोडणकर, गांवचे सरपंच जे उमाकांतजी, राघवेंद्रजी, समर आरती बांदोडकर, तशेंच समोर बसलेले सगळे आमचे पंच सदस्य, गांवचे भावानो भयणानो, खूब बरें दिसता आमकां की निसर्गान नटलेल्या ह्या मये मतदारसंघान पयलीच सुरवात जाता ती म्हणजे सलीम अली बर्ड सँच्युरीची आनी हो एक भाग बरो तरेन जावचो आनी हांगासर इको टुरिजम डेव्हलप जावचें ह्या हेतून आयज फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जो फुडाकार घेतलेलो आहा तो खरोखरच आमकां लाभदायी असो आसा. आमच्या गोंयान जे निसर्ग राखून दवरपाक जाय, निसर्गाची जागा राखून दवरपाक जाय अशें फुडाकार आमच्या माननीय वन मंत्र्यांनी घेतलेले आसा. त्यांच्या फुडारपणान अश्यो कितलेशेच इको टुरिजम प्लेसीस आयज डेव्हलप जायत आसा आनी त्यांच्याच फुडारपणान आयज हो 4 कोटीचो प्रकल्प हांगासर आमकां बहाल करता आसतना खूब आनंद जाता. आमचे वन मंत्री जे एक निसर्ग प्रेमी आहा तेंचे आमी जर फाटले जर आमी तेंचे निसर्ग प्रेम पळयले जाल्यार ते स्वता मॅनग्रोव प्लांटेशन करपाक लागून दर्याचेर वचोन तेंच्यांनी मॅनग्रोव प्लांटेशन केल्लें आसा. अशें तरेचे निसर्ग प्रेम तेंच्यांनी आयज ह्या डॉक्टर सलीम अली बर्ड सँच्युरीक रिवॅम्प करून आयज दाखयल्लें आसा. आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा ह्या प्रकल्पाची जी म्हायती आहा ती पूर्ण आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे अधिकारी सांगतलेच. जवळ जवळ 1 किलोमीटर लांबीचो हो पद जी वाड आसा ही पूर्णपणे रिवॅम्प करून थंयसर कितें व्ह्युईंग सेंटर आसतले, ब्रिजीस आसतल्यो, मागीर लॅब आसतली, हे सगळे पळोवपाक लागून आमकां आमचे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जो फुडाकार घेतलेलो आसा आनी इतलो सुंदर असो प्रकल्प आयज हांगासर आमकां सुरू करता. हो प्रकल्पाची जी जाण आसा ती आमच्या गोंयकारांक संबंद आनी तेजो उपयोग सगळ्या गोंयकारांकूच न्हू तर भारत देशांतल्या सगळ्या नागरिकांक हेजो उपयोग जातलो. इको टुरिजम डेव्हलप करपाक लागून जो फुडाकार आमच्या सरकारान घेतलेलो आसा आयज वन मंत्र्याच्या आदेशानुसार हो प्रकल्प फुडें घेतलेलो आसा. इतले उत्कृश्ट अशें तेंच्यांनी प्लॅनिंग केल्लें आसा. ह्या प्लॅनिंगा द्वारे जे जे आमकां इच्छा आसतल्यो एक ह्या क्षेत्रांत येवन जे मनशाचे रमतले अशा तरेचो हो प्रकल्प आयज हांगासर जाता. हांव चडांत चड आभार व्यक्त करता आमचे वन मंत्री श्री विश्वजीत राणे यांचे आनी मॅडम डॉक्टर दिव्या राणे यांचे की त्यांच्या फुडारपणान हो मोठो प्रकल्प हांगासर जाता. तशेंच हांव सगळ्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अधिकाऱ्यांचे जेंच्यांनी पूर्ण ह्या प्रोजेक्टान आपले रस दाखोवन जे न्यू इन्व्हेन्शन करपाक जाय, ज्यो गोष्टी आमकां ना त्यो करपाक जायो अशा तरेचे जे तेंच्यांनी रुची दाखयल्ली आहा पूण तेंचेय बी हांव हांगासर अभिनंदन करता. खंयचोय जर प्रोजेक्ट फुडें व्हरतलो जाल्यार सरकाराचो जो तेंको आमकां मेळटा. आयज माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यांनी जो तेंको आमकां दिल्लो आसा तेच्या बद्दल तेंचेय बी आभार मानता. आमकां आमच्या गोंयांतसून एक शान दाखोवपी असो हो प्रकल्प गोंयांतलो पयलो प्रकल्प असो आसतलो डॉक्टर सलीम अली बर्ड सँच्युरीच्या ह्या वाठारांत येवन प्रत्येक जो टुरिस्ट तो इनलँड टुरिस्ट आसूं किंवा भायलो टुरिस्ट आसूं तो खोशी जावन वयतलो अशा तरेचो हो प्रकल्प हांगासर जाता. आनी ह्या प्रकल्पाची जी जाण आसा आमच्या गोंयकारांनी सगळ्यांनी आपली ही आमकां जी शान आहा ती वाडयली अशें आमचे माननीय वन मंत्र्यांनी ही वाडयल्ली आसा. हांव ह्या लोकांक आमचे जे चोडणवासी आसा ताका सांगपाक सोदतां असो इतलो बरो प्रकल्प आमच्या ह्या चोडण गांवांत जाता आनी हेजी जाण दवरून व हेजी प्रचिती करप ते लोकांक सांगप की असो प्रोजेक्ट आमच्या हांगासर हाडलेलो आसा आनी तेजो बरो उपयोग करून घेवप
टुरिस्टांक हांगासर आमंत्रीत करप, तांकां बरें ट्रिटमेंट दिवप, तितूनच आमची खंय तरी आमच्या सोडणवासियांची आनी प्रामुख्यान आमच्या मयवासियांचें नांव रोशन जातलें. हाज्या समी चड वेळ न घेता जी गोष्ट आणि या कार्यक्रमाक उपस्थित आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणे, तुमचे लाडके आमदार प्रेमेन शेट, हांगा तुमचे ZP मिस्टर शंकर आणि तुमची सरपंच मिस्टर रवींद्र, आमची आरती बांदोडकर, आमचे उमाकांतजी, आमचे PCCF आणि आमचे CCF मिस्टर राघवजी, आणि हांगा सगळे उपस्थित आमचे शहराचे आणि मय मतदारसंघाचे ग्रामस्थ आणि सगळे आमचे फॉरेस्ट ऑफिशियल्स, आमचे GFDCचे आमचे MD मिस्टर नंदकुमार, आमचे मिस्टर जाधव DCF आणि सगळे बाकीचे सगळे फॉरेस्ट ऑफिशियल्स. खूब ही खुशीची गोष्ट की फायनली हे जे कितें आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे विजन आशिल्लें की हे अपग्रेड करपाची, सलीम अली बर्ड सँक्च्युरी अपग्रेड करपाचे आणि आमच्यो बाकीच्यो ज्यो सँक्च्युरीज आसा गोंय राज्यान आणि बाकीचे जे फॉरेस्टाचे जे प्रोजेक्ट्स आसा आमचे गोंय राज्यान ते हळूहळू करून अपग्रेड करपाचे जे फॉरेस्टाचे जे विजन आशिल्ले ते आतां हळूहळू करून आमकां दिसता आणि कंप्लीट जाता अशें दिसता. आणि म्हाका दिसता 1 वर्सा भितर हे बेगींतल्या बेगीन हे कंप्लीट जावन तुमकां आतां हांगा पिक्चर्स तुमकां दिश्टी पडटा, पण खरे अर्थान आमी जे कितें प्लॅन केलां तुमकां जेन्ना कंप्लीट जातलो हो प्रोजेक्ट तेन्ना तुमकां दिसून येतलो आमचे विजन कितें आसा तुमच्या सँक्च्युरी खातीर, तुमच्या ह्या शोराव गांवा खातीर. आणि हे आमी प्रोजेक्ट्स जेन्ना अशे हातान घेता ताजें एकच कारण की आमचें जें पर्यावरण आसा, आमची जी सैम आसा ही राखपाचें आमचें कर्तव्य आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आमी भागीदार म्हणटकच हें आनीकय आमकां फुडाकार घेवन हें आमकां राखपाक जाय. आणि आमी तर प्रत्येक आमचे सँक्च्युरीन प्रत्येक खंय खंय जे आमचे फॉरेस्टाचे जे जागे आसा थंय तर आमी तर ते बरेपैकी इन्फ्रास्ट्रक्चर थंय हाडून ते तर आमी तर राखना जाल्यार ही सैम आमकां थोड्या वर्सांनी उरपाची ना. म्हणटकच हाका सगळ्या कडेन आमकां एक प्रॉपर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करून हे अवेरनेस क्रिएट करपाक जाय आमच्या टुरिस्टां मदीं, आमच्या लोकल्सां मदीं की ही हाजी आमचो सैम, आमचे पर्यावरण राखपाचें आमचें कर्तव्य. आणि हे बरेपैकी जेन्ना तुमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स आमी तयार करून दिता ताजें एकच कारण की लोकल कम्युनिटी इन्वॉल्व करपाचे आणि आमी हांगा लोकल कम्युनिटीक इन्वॉल्व करूनच हो प्रोजेक्ट फुडें व्हरतले. जेन्ना हो इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगा डेव्हलपमेंट जातलो थंय आतां एक नेचर इंटरप्रिटेशन सेंटर आसतलें, म्हणटकच थंय फाल्यां भुरगीं स्कुलाची भुरगीं जावनी, कॉलेजीची भुरगीं जावनी की कोणी टुरिस्ट जावनी थंय वचून तांकां सगळें कळटलें खंयचे खंयचे बर्ड्स हांगा आसा, कितें कितें आसा सगळें तांकां त्या इंटरप्रिटेशन सेंटराचेर कळटलें. ताजे भायर थंय एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आसतलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो, थंय कॅन्टीन आसतलें जे हांगा सद्या फॅसिलिटीज ना कॅन्टीनाची बी. म्हणटकच कोणी तर टुरिस्ट आयलो दिसभर तर हांगा एक फूल दीस तर स्पेंड करपाक शकता जाल्यार सद्या ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर ना हांगा येवन स्पेंड करतलो जाल्यार जेवपाची सोय ना. म्हणटकच हे सगळे कॅन्टीन फॅसिलिटीज हे आमी सगळे उबे करतले विथ द हेल्प ऑफ द लोकल कम्युनिटी आणि आमी लोकल कम्युनिटीक इन्वॉल्व करून हे फुडें व्हरतले. ताजे भायर जे बोटींग आसा हांगा आमी बोट्स हाडून सद्या बोट्स आसा पण ते तितले अवेरनेस ना लोकां मदीं की बाबा हांगा बोटींग जाता, हांगा अशें टुअर्स जाता ते. सो हे अवेरनेस क्रिएट करपाक जाय आणि आमी आमच्या GFDCच्या वेबसायटाचेरय घालतले. प्लस वी आर गोइंग टू टाय अप विथ टुअर ऑपरेटर्स कित्याक हे अवेरनेस क्रिएट करपाक. कित्याक जेन्ना आमी थ्रू आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमी बोट्स हाडटले, टुअर्स कंडक्ट करतले जाल्यारच कळटले आमच्या टुरिस्टांक आनी आमच्या लोकल्सांक की हे कित्याक ही जी बर्ड सँक्च्युरी आसा ती सामकी फोटोग्राफराची फॉर अ पॅराडायज म्हणटा आमी फोटोग्राफरांक. कित्याक जे सगळ्या जगाचे बर्ड्स हांगा दिश्टी पडटा आनी खंयच दिश्टी पडनाशिल्ले बर्ड्स हांगा दिश्टी पडटा. सो सगळ्या जगभरचे फोटोग्राफर्स हांगा येता आनी तांकां जेन्ना कळटलें की हांगा इतलो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, आमी हो इंटरनॅशनल टुरिजम, इंटरनॅशनल फोटोग्राफर्स आनी बर्ड एन्थुजियास्ट म्हणटा तांकां आमी टॅप करपाक जाय. आनी जाल्यारच आमी हें जें आमी इको टुरिजम म्हणटा, हे वेगळे वेगळे बर्ड वॉक म्हणटा जे कितें आसा
हो सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करूनच आमी फुडें व्हरपाक सोदता. ही सँक्च्युरी भशेन बाकीचे जे आमचे वॉटरफॉल आसा ते आमी थ्रू द कॉर्पोरेशन आमी हातान घेतिल्ले आसा. जे वॉटरफॉल टुरिजम म्हणटा आमचे मैनापीचे जावं, दुधसागर जावं, कुस्के वॉटरफॉल जावं की आमचे सत्तरीचे पाली वॉटरफॉल जावं, सगळे आमी थ्रू द कॉर्पोरेशन आमी हातान घेतिल्ले आसात आनी थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर फॅसिलिटीज डेवलप करपाक म्हणजे जे एम्युनिटीज आसा, चेंजींग रूम्स आसा, बाथरूम्स आसा, जे इतले तेंप नाशिल्ले ते सगळे आमी ह्या एरियांनी आतां डेवलप करता. म्हणटकच आनी थंय मॉनिटर आसतले, सगळे गार्ड्स आसतले. सो कोण जे गार्बेजाचो जो इशू आसा आनी जो ट्युरिस्ट ओवरलोड करता आमचे फॉरेस्ट भागाक आनी ते आमी पळोवपाना. सगळ्या एरियांनी आमी सारकें कॅपिंग करून टुरिजम करतले, कित्याक खूब गरज आसा. कित्याक आमी खूब कडेन पळयता दुधसागरच्या एरियान पळयता की इतले ट्युरिस्ट जाता थंय, हिस्पा भायर ट्युरिस्ट जाता आनी थंय सगळे मागीर मेंटेनन्साचे प्रॉब्लेम जाता, आमचे पर्यावरण आनी आमचे सैम डॅमेज जाता. म्हणटकच जे आमी जे प्लॅन करता ते सारके ऑर्गनायज्ड तर मॅनरान तर प्लॅन केलें जाल्यार हें जे आमी राखपाक सोदता आमचो पर्यावरण आनी आमची सैम ती आमचे कर्तव्य आनी त्या प्रमाणे आमी हें अशेंच करून प्रत्येक जी एरिया फॉरेस्टाची एरिया आसा गोंय राज्यान ती बरे पैकी आमी डेवलप करून बरे फॅसिलिटीज थंय दिवन आमी इको टुरिजम अशेंच प्रमोट करतले. परत एकदां बोंडला खातीर 8 कोटी आनी सलीम अली खातीर 6 कोटी ऑलरेडी सँक्शन केल्ले आसा. पण आमी बरयतले तांकां आनी मागणी करतले की आनी बरे आनी पयशे हांगा ह्या एरियान घालून आनी फॅसिलिटीज डेवलप करून हो भाग आनीक सामको वर्ल्ड रिनाउंड बर्ड सँक्च्युरी जावपाक जाय. आनी जे बेस्ट फॅसिलिटीज आसा, जे इंटरनॅशनल टुरिस्ट जे सोदतात ते इंटरनॅशनल फोटोग्राफर्स, टुरिस्ट आनी सगळे वायल्ड लायफ एन्थुजियास्ट फाल्यां हांगा येवपाक शकता. त्योश्यो सामके वर्ल्ड रिनाउंड फॅसिलिटीज आमी हांगा कार्यक्रमाक उपस्थित आमचे मदीं आमचे स्थानिक आणि मय मतदारसंघाचे आमदार आणि माझे बरे मित्र श्री प्रेमेंद्र शेठ, पर्य मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर दिव्या, आमचे APCCF उमाकांतजी, श्री राघव, श्री किनलकर सरपंच शिवरामचे, आमचे मिसेस बांदोडकर आणि इतर सगळे पंच सदस्य, आमचे ऑफिसर यांनी या परिसरातले सगळे आमचे भाऊ बहीण. खूप वर्सां जाली आमी हेजे सलीम अली बर्ड सँच्युरी तुमकां सगळ्यांक याद आसतली की 1984 माझे वडील जेन्ना मुख्यमंत्री असले तेन्ना सलीम अली बर्ड सँच्युरीचो त्यांनी ते नोटिफिकेशन काढलेले. उद्देश इतलोच आशिल्लो की ह्या परिसरान एक वेगळे तरेचे जे मायग्रेटरी बर्ड्स येता आनी प्रेमेंद्र फाटी लागलेलो की हे काम जावंक जाय आनी बेगीन आमकां डेट. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आतां इलेक्शनाचे दीस आयले बेगीन, पूण तेजे मनान आशिल्लें की कितें तरी बरें जावंक जाय. आनी आमच्या डिपार्टमेंटान हे सगळे इनिशिएटिव्स घेवन आमचे मदीं आमचे सगळे ऑफिसर्स, आमचे APCCF सगळ्यांचे हे विचार आशिल्ले की ह्या परिसरान फक्त हांगा तुमी पळयलां की खूब वर्सां जाली चर्चा हेजेर खूब जाली आनी हे चर्चेच्या माध्यमांतल्यान आयज आमचे मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान आमी आयज हो प्रोजेक्ट आमी आयज हांगा फावंडेशन स्टेजीर आमी पावल्या. आनी मुख्य म्हणजे कित्याक की स्थानीक लोकांक बी तेजो फायदो जावंक जाय. आनी हांगा फॉरेनर बी खूब येता, भायले लोक बी खूब येता. आमचे डिपार्टमेंटाचे सगळे इको टुरिजम एक्टिविटीज आमी GFDC कडेन आमी हँडओवर करपाचे आमी केल्या. त्याच बरोबर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एक्टीव रावन आमी भायल्या लोकांक हांगा येवन ह्या स्थानीक परिसरांतल्या लोकांक आनी भुरग्यांक गायड्स म्हणून अशें आमी कशें ट्रेन करूं शकता आनी सर्टिफिकेशन तांकां दिवन हेजो उपयोग फक्त हो वॉकवे करून न्हय पूण हे सगळे गोश्टी स्थानीक लोकांक बी डायरेक्ट बेनिफीट कशें आमी पावूंक शकता हेजेर बी लक्ष सरकारान दिवपाची गरज आसा. हो वॉकवे केल्यार हांगा ह्या परिसरांत डिसेंबरचे उपरांत जे मायग्रेटरी जे बर्ड्स येता, फोटोग्राफर्स येता आनी हे सगळे हे इकोसिस्टम समजून घेवपाक स्कुलांची भुरगीं बी हांकां हाडपाक आमचे वेगळे तरेन आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव चड वेळ घेवंक सोदिना पूण कितें आहा की हे कितें आमी फुडाकार घेतला ह्यो सगळ्यो गोश्टी करपाक. हे आयज क्लोज टू 1 किलोमिटर सुमार, एक अंदाज 1 किलोमिटर सुमार हो वॉकवे तयार जातलो. ऑडियो विज्युअल बी आसतले थंय समजून घेवपाक की ह्या परिसरांतले ऑडियो विज्युअल कशें आसूंक जाय की ह्या परिसरांतले जे इकोसिस्टम ह्या भागांतले जे मायग्रेटरी बर्ड्स जे येता ते लोकांक दाखोवन दिवपाक आमी बी आनी नवी इनिशिएटीव घेतल्या. पयरूच म्हाजे कडेन कोण आयिल्लो आमचे राघवजी म्हाजे वांगडा बसलेले की आमी आमचे गोंय राज्यान वायल्ड लायफ क्षेत्रांत आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आमी फक्त वॉटरफॉल्सच्यान आमी चालू केल्ले आसा.
आमी एक फिल्म तयार केल्लें आसा. पयलीं केन्ना तें जावंक ना त्या दर्जेची फिल्म तयार आमी केल्लें आसा. आमच्या ह्या रानान आनी वायल्ड लायफ वेगवेगळ्या सेंच्युरीन कितें कितें आमकां दिसता ह्यो गोश्टीचेर वेगळे तरेचे फिल्म, वेगळे तरेचे इकोसिस्टम आमकां दिसपाक आनी तें आमी लोकां फुडें दवरून मागीर लोकांक आकर्शीत करपाक की हे गोश्टी आमच्या राज्यान आसा, पण फक्त लोकांक आमी दाखोवंक शकले ना ह्यो सगळ्यो गोश्टी. आनी चडशे म्हणजे म्हाजो उद्देश एकूच आसा की फॉरेस्ट आमचे वायल्ड लायफ जे आसा ते पब्लिका खातीर वेगळे तरेन ओपन करपाची गरज आसा. म्हणजे लोक बी भितर वचून पळोवंक शकता की कितें कितें चल्लां कितें ना. कॅम्पिंग सायट्स आयज GFDCक आमी दिल्या ते करपाक. त्याच बरोबर आयज प्रेमेनाचे एक उद्देश आसा की भुरग्यांक बी युवा जे आहा तांकां बी तेजो फायदो जावंक जाय. त्याच उद्देशान आमी पावलां आमी घेतल्या. हे जाले उपरांत म्हाका दिसता की ट्युरिजमाच्या क्षेत्रांत आनी जे खरेंच जे फोटोग्राफर्स आहा जे हांगा येवंक सोदतात, त्याच बरोबर आमची स्कुलाची भुरगीं तांकां शिकपाक नवे गावतले. आनी ह्या सिजनान हे जे फोटोग्राफर्स येवन दिसभर ते स्पेंड करूं शकतात त्या तरेची फेसिलिटी हांगा उपलब्ध करून दिवपाची गरज आसा. मवेन आमचो चीफ आर्किटेक्ट तेणी आतां सांगलें की इवन बोंडलाचेर आमी लक्ष घालपाची गरज आसा आनी खरी गरज आसा. बोंडला जे पयलींचे बोंडला आशिल्ले आनी आतांचे बोंडला आशिल्ले आनी ताका एक वेगळे तरेचें परिवर्तन करपाक आमी प्रयत्न करूंक जाय. म्हणजे लोक थंय बी वचूं शकता. थंय गेल्यार आतां आई वडील जेन्ना भुरग्यांक व्हरता झून, ते झू पळोवं सारकें आसूंक जाय. बेश्टे वचून दाखयले आनी आयले म्हणून जावचें ना. आनी म्हणूनच तेजेर बी लक्ष आमचें चल्लां. खर्च आहा पूण ते खर्च कशे खंयच्यान हाडप हेजेर आमचें लक्ष पूर्णपणे आसा. परेश परब जो आहा ताका बी एक आवड आहा फोटोग्राफी. तो केन्ना केन्ना म्हाका फोटोग्राफ धाडीत आसता वेगवेगळ्या गोश्टीचेर. आमचे फॉरेस्ट ऑफिसर्स जे आसा ते बी पॅशनेटली आपलें काम करता. पूण ह्यो सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरपाक शोरांवचो जो परिसर आहा हेका वेगळे तरेन आमी एक त्या स्थानीक लोकांक फायदो जावचो त्या उद्देशान आमी पावलां आमी घेवया. इतलेंच सांगून चड वेळ न घेता, जो प्रोजेक्टा खातीर इतल्या वर्सां जालीं हांव बी पयलीं येतालो, हांव बी फोटोग्राफ करपाक म्हूण येतालो. फॉरेस्टाचे एक रेंजर नाल्यार कोणाक सांगतालो की म्हाका येवंक जाय. पूण आतां सांगल्या प्रमाणे की हांगा जे बोट्स आहा ते बोटी जे आसली एक होडी आशिल्ली ती होडीन तेन्ना व्हरताले भितर. ते आतां मातशें वेगळे तरेन करून म्हणजे लोकांक व्हरपाक आनी भायर हाडपाक बरें पळोवपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी वेगळे तरेन करपाक आमी इनिशिएटिव्स घेतल्या आनी ते करपाक जाय. म्हाका दिसता हे वॉकवेच्या माध्यमांतल्यान बाकी सगळ्यो गोश्टी जाग्यार पडटले आनी शोरांवच्या लोकांक तेजो भरपूर फायदो जातलो. इतलेंच सांगून आनी प्रेमेन शेट हो जो फाटी लागला सामको हे सगळ्यो गोश्टी जावंक जाय बेगीन. आनी म्हाका दिसता की तुमकां आनी म्हाजो बरो मित्र तो आनी आमकां दोगांकूय एक जावन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे तुमकां सदांच सहकार्य आसतलें. लोकां बरोबर कितें तरी प्रगती म्हटल्यार लोकां बरोबर रावन प्रगती करपाची गरज आहा. आमी जे थरयता तेच फायनल तशें म्हटल्यार जावचें ना. आमकां वेगळे तरेन काम करपाची गरज आहा आनी स्थानीक लोक जो आहा त्या स्थानीक लोकांक फायदो जावंक जाय म्हणून आमकां काम करूंक जाय. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हणजे सगळे कडेन बंदी घालपाक म्हणून हांव मंत्री ना. सगळें ओपन आमी कशें करूंक शकता हें ओपन करून आमची चर्चा खूब जाता. पूण ते कायदे काय आसता, कायद्या प्रमाणे आमकां ते रिस्पेक्ट करचे पडटा. त्याच बरोबर स्थानीक लोकांक तुमकां आदार आमी कसो दिवंक शकता हेजेर आमी काम करुया. इतलेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं.